स्मार्ट सिटीचें काम स्मार्ट तरेन जायना ह्या कामांत कोट्यांनी रुपयांचो भ्रश्टाचार जाला. ह्या कामाचें ऑडिट जायना जाल्यार गरज पडल्यार आमी कोर्टानूय वतले अशी शिटकावणी काँग्रेसीन दिल्या. स्मार्ट सिटीच्या कामांत पणजेच्या नागरिकांक विश्वासांत घेयात अशी मागणी ताणें ह्या वेळार केली. हे प्रसंग जर तसो येयलो जाल्यार आमी कोर्टाचें दार घडघडोवपाक खडखडोवपाक फाटीं रावचे ना. हे जे लोक हितून घुस्पल्ले आसा हजार कोटीच्या ह्या घोटाळ्यान तेंचेर कारवाई जावपाक जाय आनी जे योग्य अधिकारी आसा जे जबाबदार अधिकारी आसात तेंच्यांनी हेची दखल घेवची. आनी इमेजीन पणजी स्मार्ट सिटी फक्त इमेजीन करपा खातीर दवरचें न्हू तर स्मार्ट सिटी खऱ्या अर्थान कशी आसतली ही लोकांक कळोवचें. स्मार्ट सिटीचेर चलपी भ्रश्टाचार हो बंद जावचो. लोकांक जावपी गैरसोय सगळ्याकून महत्वपूर्ण. लोकांक आयज जावपी गैरसोय जे पणजेचे लोक आसात जे गोंयचे लोक राजधानीन येतात आनी जे भोंवडेकार येतात पर्यटक येतात तेंकां त्रास जावच्यो न्हू हेचेर सरकारान पावलां उखलपी. आनी तुमकां लज जर आसा तुमकां जर मनीसपण आसा तुमकां जर ह्या सरकाराक कितें इतलो तरी स्वाभिमान आसा जाल्यार आमच्या 50 प्रस्नांची उत्तरां बेगीबेन दिवची.